नमस्कार येवकार तुमका दिसभर आम्ही पंचायतीच्या हातून तयारी पोलिंगाची तुमका कव्हरेज हाडली आणि तेन्नाच डिसाईड केले की भारतीय जनता पक्षाचे वरिष्ठ पदाधिकारी तांचे कडल्यान रिएक्शन घेवचें. सो नॅचरली पयलें नांव आमच्या मनान आयलें तें म्हणजे अनिल होबळे सर. देव बरें करून येवकार तुमकां. सगळ्यांक खबर आसा अनिल होबळे हे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट भारतीय जनता नमस्कार. पक्ष. सर नमस्कार. सर टर्नआउट पहिले एक 70% वयर गेलो पंचायतीचो. हय सो हय हय. तुमकां कितें दिसता लोकांक अजूनय कितली इलेक्शनां जालेले उत्साह आसा असो दिसता? कितें म्हणा? लोकां मदीं उत्साह आसा अशें दिसता तुमकां? हय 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 लोकां मदीं भरपूर उत्साह आनी खरेंच लोकांक वालोर दिवपाचो. 4 फेरयेन जवळ जवळ 70%च्या वयर मतदान जालें. म्हाका दिसता जवळ जवळ 75% मतदान अख्खे गोंयभर जालां कशें दिसता. म्हणजे हितूनच दाखोवन दिता की लोकांक कितको उत्साह आहा पळय तो. ग्रासरूट लेवल डेमोक्रेसी म्हणटा पंचायतीचे म्हणजे मूळ हय राज्य म्हणजे गांवां जी डेमोक्रेसी आसा ती पंचायत पावयता म्हणटा. सो ह्या बरोबर. उत्साहांतल्यान तुमकां हेंय दिसता की लोकांक तितलोच उत्साह आसा आनी फुडले 5 वर्सां पंचायतीच्या कारभाराचेर लक्ष दवरपाकूय हे लोक रेडी आसतले काय मत मारले पंच आयलो विसरून गेले? ना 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 ते पयले चलताले पण आता सारखे लोक अलर्ट असतात. आणि खरंच हे लोकराज्य म्हणटा पळय ते ग्रासरूट लेवल म्हणटा ते राजकारण म्हणटा ते हे हेजेर आयज लोकांनी दाखोवन दिला. लोक सारके इंटरेस्टेड आसता आनी लोकांक सारको ग्रासरूट लेवलाचेर डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय. पंचायतीच्या कडल्यान राजकारण जावपाक जाय हे लोकांनी दाखोवन दिला आनी लोक सारके उत्साहान भायर सरले. आम्ही सकाळी जेन्ना भोंवताले आमचे रिपोर्टर तेन्ना तुमचे 2 फॅमिली मेंबर्स मेळ्ळे. भितर तुमची घरकान्नां आशिल्लीं आनी तुमचे भाव आशिल्ले. ते ह्या फावटी बरोबर. कॉन्टेस्ट करता. सो त्या वेळार अशें समजलें की खुबशे विशय हाका लागून अडकून उरल्या मेर्शे पंचायतीचे की सांताक्रूजचो जो आमदार आसतालो तो सदांच ऑपोजिशनान आसतालो. सद्याय बी हय. ऑपोजिशनानूच आसा. सो फुडलीं 5 वर्सां वाट पळोवची पडटली काय म्हणून? ना ना कितें जालां जाणा तूं तेकाच लागोन लोकांनी आनी हे फावटी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पयला आनी भारतीय जनता पार्टीची पंचायतींत जे कॅन्डिडेट जे म्हणजे ऑफिशियली बीजेपी ना तरी आसतना बीजेपी कोणें तेंको दिला तेका लोक जवळ जवळ लागीं रावल्ले आसा. कारण कितें सांगता हे फावटीचो आमदार जो आसा तो ऑपोजिशनाचो आमदार आहा आनी 5 वर्सां कितें जातलें काय ना हे लोकांक दुबाव आसा. हेका लागोन 100% हे फावटी पंचायत आहा पळय ती आमचे पॅनल आहा ते कनेक्टेड टू द बीजेपी आसतले. हेका लागोन म्हजे तर 2 मेंबर आसात. म्हजी बायल वसल्या हो बायलेचो म्हाजो 5वो टर्म 4 फावटी कंटिन्युअसली ती निवडून आयल्या. ते मागीर लेडीज आसूं ऑर जेंट्स आसूं तिका सदांच लोकांनी जवळ जवळ 4 फावटी निवडून आनी ही 5वे फावट आनी 5वी फावटूय निवडून येतली. आनी म्हाजो भाव जो आसा लवू होबळे तो जवळ जवळ 5 फावटी निवडून येयल्या आनी हे फावटी तो 6वे फावट परतो बसला. आनी लोकांनी ताका भरपूर सपोर्ट दिला आनी दोनूय सीट 100% येतले हितून कसलोच दुबाव ना. दुसरी गजाल म्हणजे भारतीय जनता पक्षान ऑफिशियली खंयचेच पॅनल घालूना कारण ही पार्टी लेवलाचेर निवडणुका जावना. तुमकां बरोबर दिसता बरोबर. ह्यो निवडणुका पार्टी लेवलाचेर जावच्यो म्हणून? एक्चुअली कितें जाता पार्टी लेवलाचेर जावपाक जाय आशिल्ल्यो पूण कितें जाता पार्टींचे एक प्रत्येक बुथाचेर प्रत्येक वॉर्डाक 4 4 5 5 कॅन्डिडेट आमचेच आसतात आनी थंय मागीर ऑफिशियली तुका पार्टीचो म्हणून कॅन्डिडेट करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. म्हणून पार्टीन हे फावटी कितें आहा हे फावटी न्हू प्रत्येक फावटी पार्टी असो ऑफिशियल पॅनल ना पूण भितरल्यान बीजेपीचे म्हणून आहा पळय ते ऑटोमॅटिकली जे बीजेपीन म्हणजे पार्टीच्या लेवलाचेर जे काम करपी आहा त्या लोकांक सपोर्ट दिल्लो आसा आनी लोकांनी तांकां आमचे बीजेपीचे कॅन्डिडेट म्हणून सपोर्ट केल्लो आसा. हांगा भायर लोक म्हणटा की भाजपाक कॅन्डिडेट घालपाची गरज ना. जे कॅन्डिडेट जिखून आयले ते आपले म्हटले की जाले म्हणून फायनली भाजपा कडेच वतले म्हणून ते. ना हे कितें जालां हे जी आमचे कोण एमएलए आसा ते एमएलए कोणा कडेन वायटपण घेवंक सोदिनात आनी तेका लागून मागीर कितें कोण येता पळय तो आपणाचो हे मागीर डिक्लेअर करता कित्याक सांग तांकां फुडले फावट मागीर इलेक्शनाक मागीर ते नाल्यार म्हारग पडटा. कित्याक सांग पळय ते कॅन्डिडेटाक
लिगली जर मागीर ताका हें केलो सपोर्ट केलो जाल्यार तो म्हणटा कितें तूं आपणाचे पंचायतीच्या वेळाचेर आपणाक सपोर्ट केलो ना आनी आतां तूं आपणा कडेन येयला मतां मागपाक हेका लागून केन्ना केन्ना ते मागीर राग काडटा म्हणून कितें आहा थोडे कडेन कितें आहा डायरेक्ट आपणाचो कॅन्डिडेट म्हणून हे आमचे आमदार आहा आनी कॅन्डिडेट आहा पळय ते तशें दाखोवन दिना भितरले भितर ते सपोर्ट करतात. दुसरी गजाल म्हणजे ह्यो विशय आमी घेवन खरे पयलीं येवपाचे तुमचे कडेन कारण भाजपाचे फुडारी आसा तुमी तितलेच तुमी भंडारी समाजाचे लिडरूय आसा. सध्या ओबीसी रिझर्वेशनाचो जो घोळ जालो बोवाळ जालो लोकांनी ऑब्जेक्शनां हाडली ताजेर तुमचें कितें रिएक्शन? ना ना पयलीं कितें जाल्लें पयलीं ओबीसीक लागून रिझर्वेशनूच दवरूंक नाशिल्लें आनी हांवें स्वता ओबीसी जावं हे जाल्ले लिडर जाल्ल्या कारणान हांवें रिझर्वेशन धरूंक ना म्हणून पेटिशन पासून फायल केल्लें तरी पूण कितें आहा आमकां सरकारान ओबीसीचेर रिझर्वेशन दवरलें तेका लागून हांव सरकाराकूय हांव हे करता कितें आसा पळय ताणें निमाण्या वक्तार तरी इलेक्शन कमिशनाक सांगून स्टेट इलेक्शनाक सांगून ओबीसीक रिझर्वेशन दवरलें जाय पळय ते 100% जालें ना तरी पूण भरपूर आमचे जे रिझर्व सीट आसलेले ते रिझर्व सीट दिले तेका लागून तरी आसतना इलेक्शन कमिशनाकूय हांव थँक्यू म्हणटा आनी गव्हर्मेंटांनी तेजेर विचार केल्लो हेका लागून हांव सरकाराकूय बी हांव सरकाराचोय बी आभारी आसा. हांगा म्हणटा की जंय ओबीसी कमी लोक आसा थंय रिझर्व केले आनी जंय करपा जाय थंय करूना म्हणून बोवाळ चल्लेलो. तेच खरें तें कितें जाता तें एक्चुअली सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे खंय खंयचे कितके तरेचे आमचे ओबीसी आसा ते हरशी हें जावपाक जाय आशिल्लें पूण तें जालें ना तरी आसतना तेंच्यांनी रिझर्वेशन आसा त्या फावा त्या प्रमाणे केलें थोडे कडेन जावंक ना तें मान्य जाता पूण वखदार आमचें इलेक्शन जावन मागीर ओबीसी लागून सीट हे करचें पडलें तेका थोडे कडेन चुकलाय बी हितून दुबाव ना पूण तरी आसतना ओबीसीक लागून रिझर्वेशन मेळ्ळें सगळेंच आतां 100% सॅटिस्फॅक्शन जावंक ना तरी आसतना रिझर्वेशन दवरलें म्हणून मातशें तरी तितूंतल्या तितून ओबीसीक लागून रिझर्वेशन मेळ्ळें अशें म्हाका तरी दिसता. तुमी खूश आसा काय नाखूश आसा रिझर्वेशनाचेर? कितें म्हणा? तुम्ही खुश आसा काय नाखुश आसा रिझर्वेशनाचेर? खुश आसा म्हणजे कितें आहा उपाय कांय नासलो न्हू इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी तेज्या नंतर मागीर रिझर्वेशन दवरलें कितें आहा तितूंतले तितून रिझर्वेशन जालें म्हणटकूच ना चड खुशी आनी ना चड हें अशें म्हणून एक्सेप्ट करचें पडलें नाल्यार सपूच धरूंक नासलें जाल्यार सामकें जाल्यार लगेच जातलें आसलें न्ही रिझर्वेशनूच उरता नासतना जाल्यार अन्याय जातलो आसलो. ओके तुमकां हो प्रश्न हांव हाजे खातीर विचारता की तुमी सगळे लेवला वयल्यो गजाली पळयल्या तुमी आमदारकेचे गजाली पळयल्या आनी पंचायतीचे गजाली पळयल्या सो पंचायतीचें काम आसा पळय न्ही ती पंचायत खूब फावटी आपूण करना ते आमदाराचे घालता सो फॉर एग्जांपल बेसीक गजाली ज्यो गांवांत दिवपाच्यो आसत किंवा बेसीक गजाली सारकी जी गार्बेज सारको प्रश्न आसत हो सगळे प्रश्न आमी पळयता की ते आमदाराचेर घालता हें कितपत सारकें आसा अशें दिसता तुमकां? ना ना एक्चुअली ह्यो गार्बेज प्रकरण बाकीचे बारीक बारीक जी कामां आसा न्हू ते पंचायत लेवलाचेरूच सॉल्व जावंक जाय कित्याक सांग गार्बेज बी म्हणटा पळय ती आमदारा कडेन आनी आमचे मिनिस्ट्री कडेन दिवन कसलोच फायदो ना कित्याक ते गार्बेज आनी हे आसता न्हू हळशीक जे गांवांत जाता आनी बारीक बारीक जी कामां आहा ती पंचायत लेवलाचेरूच जावपाक जाय नाजाल्यार कितें आहा ते थंयसर गांवांत ते कितें आहा ते तितके थंयसर हे करपाक गावना पंचायती कडल्यान जायत जाल्यार आमचे गांव क्लीन उरोंक शकता समस्या कितें आहा त्यो कळोंक शकता पूण सरकारी लेवलाचेर तितक्यो फास्ट त्यो कळचे ना पूण हे पंचायती कडेन फूल फ्लॅश हे दिवपाक जाय गार्बेजो बी प्रश्न आहा तो सर पंचायतीक जे हक्क आसा तुमकां दिसता ते फावो तितले हक्क आसा काय चड हक्क दिवपाक जाय हे फावटी आनी एक्चुअली कितें जाला आमचें गोंय ल्हान जाल्ल्या कारणान ते जितके ते 3 टायर सिस्टम आसलेली पळय ती हांगासर आमच्या भायल्या स्टेटीच्या भशेन हांगासर जायना से फॉर एग्जांपल महाराष्ट्रा कर्नाटकांत ती व्हडल्यो स्टेटी जाल्या कारणान ते चडशे पावर्स आहा पळय ते पंचायत लेवलाचेर दिता आतां हांगासर आमी जिल्ला पंचायतीय म्हणटा पंचायतीय म्हणटा आनी गव्हर्मेंटूय म्हणटा म्हणटकूच कितें जाला ते आमचें गोंय ल्हान जाल्ल्या कारणान ते सगळ्योच गजाली ज्यो पंचायतीक जाय त्यो प्रमाणे सरकाराक आमच्यो आहा पळय ते तितके दिवपाक पंचायतीक हातून पासून तितकी फॅसिलिटी दिवंक ना तरी पूण
थोड्यो ज्यो कितें आसा तूं आतां ते म्हणटा पळय ते गार्बेजचे प्रश्न बाकीचे बारीक बारीक जे आमचे प्रश्न आहा पळय ते पंचायतीचे फुल फ्लॅश दिवपाक जाय. आता हे फावटी तुम्ही मेरशे पंचायतीक म्हणजे आपले सपोर्ट तुमचे फॅमिली आसाच, पण बिसाइड्स दॅट हय पॅनल की आमचे पॅनल म्हणून हय पॅनल म्हणून आमचे आसा, अंडरस्टँडिंग केला आमी. न्हू कितें आहा आमचे लायक मायंडेड लोक आसा ते आमी एकठांय जावन आमी सरपंचाक लागून आमी परते आमची पंचायत आमचो सरपंच जावपाची आमी कोशिश करतले. आमचे कडेन आमचे भितर आमचे अंडरस्टँडिंग आसा. आतां आमचे वाडये सायड म्हणून आहा ते आमचे जवळ 4 मेंबर आहा, चाराचे चारूय मेंबर येतले आनी ह्या अर्दांच्यान आमचे मेरशेचे सायडीनच्यान आनीक आमचे 7 मेंबर आहा. दुआ आमकां 6-7 मेंबर आमचे फावटी निवडून येवपाक जाय आनी तितून आमची मेजॉरिटी जातली, तितून कसलोच दुबाव ना. सो हे फावटी जर हे तुमचे पॅनल जिखून आयले जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें की भाजपान पंचायतीचेर झेंडो फडकायलो काय होबळीन पंचायतीचेर झेंडो फडकायलो? ना आमचो कितें आहा आमचो बीजेपी कम आमी सगळे मेळोन आमी पॅनल जातले अशी आमची अपेक्षा आसा. सो भाजपान फडकायलो अशें म्हणचें पडलें. अशें म्हणल्यार जाता. म्हणजे कितें आहा एनिमे आमचे लायक भाजप मायंडेड लोक आहा आमचो असल्या कारणान सरकाराचो तेंको मेळटलो. ओके सो भाजपाचो तेंको मेळटलो आनी भाजपाचो आसत तर जाल्यार काम आयली सुटसुटीत आनी बरी जातली. आनी जे आमी आतां इतको तेंप ऑफिसांत आसले त्या रुलिंगाक आसून इल्ले काम इल्ले चड इल्ले करपाक मेळटले. जे आमी ऑपोजिशनान जे आसा ते आमच्या रुलिंगा कडेन आसतले आनी इल्ली चड इल्ली कामां करून आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आमकां करूंक मेळटली. हे तितकेच बरोबर आसा. ओके देव बरें करूं. सध्या पंचायत इलेक्शन तरी जाल्लें आसा. कावंटिंगा दिसा परत येता तुमचे कडेन कारण हय चड करून तुमी हांसता तेजेरसून अशें दिसता की तुमी गॅरंटेड कॉन्फिडंट आसा पॅनल सगळे जिंक 100%. देव बरें करूं. देव थँक्यू. बरें देव बरें. थँक्यू.